सेजा गोवा कंपनीन जेन्ना मायन चालू जाली तेन्ना रेटी खातीर आनी सेजा गोवान जे आमचे कडेन लपंडाव खेळोंक लागले तेका लागून आमकां रस्त्यार उतरचें पडलें आनी हे अशें 46 दीस आंदोलन जालें आनी ह्या आंदोलनान खूब कितें कितें निश्पन्न जालें आनी लास्ट शेवटाक 10.5 रुपया रेट ह्या रेटीचेर आमकां खंय तरी समाधान मानून कारण 4 वर्सांनी मायने चालू जाल्ल्यो लोकांची परिस्थिती इतली बिकट जाल्ली की त्यांनी गाडयो रेडी केल्ल्यो त्या गाडयांचे पयशे सुद्दां म्हणजे रीण काडून तेंच्यांनी गाडयो रेडी केल्ल्यो आनी तेका लागून कितें तरी जोडूनी लोकांक म्हणून आमी कशी तरी कळ सोसून आमी त्यो गाडयो चालू केल्ल्यो पूण ह्या वर्सा रेटीचो प्रश्न हो प्रामुख्यान आमचो आसतलो आमी कंपनी कडेन लेटर करतले मिटींग घेतले अजून सुरवात जावंक ना हे कंपनीक पयलीं हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवच्या मागचें कारण की पयलीं ही एक सूचना कंपनीन की आमचे कडेन मिटिंगेक अजून पर्यंत कंपनीन आमचे कडेन मिटिंगेक येवया उलोवया बसोया कांयच केल्लें ना काम चालू केल्लें आसा पूण ही सूचना दिवपाक कंपनीक की तुमी आमकां आपोवचें आनी आमचो रेट जर म्युच्युअली ठरता जाल्यार खूब बरें जालें एजिटेशन करपाची गरज ना आज कंपनी चलोवंक जाय आमकांय काम मेळोंक जाय आमकां जर काम मेळ्ळें जाल्यार आमकां 4 पयशे मेळटले प्रत्येकाचें इंटेंशन आसा कंपनीक चलोवंक जाय आनी आमी कंपनीक जाय तें सहकार्य करूंक तयार आसा पूण आमकां जी परवडटा तितली तरी रेट आमकां मेळोंक जाय आनी ती रेटी खातीर आमी वेळ पडल्या वेळ प्रसंगी जर कंपनी आयकना जाल्यार आमी रस्त्यार येवची आमची तयारी आसतली हें निश्चित. दुसरी गजाल पोरू कंपनीन एक आश्वासन आमचें दिल्लें की आमी आमच्या न्याया खातीर आमच्या पोटा खातीर आमी रस्त्यार तळमळी त्या टायमार कंपनीन एक बोगस केस आमचे डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक ह्या सेजा गोवान मुजुमदार म्हणून सेजा गोवाचो एक मनीस आसा तेणी आमचेर केस घातली की आमी तांकां त्रास करता आनी आमचेर इंजंक्शन परमनंट इंजंक्शन ऑर्डर मेळचें आमकां रस्त्यार येवचेक बंदी आमकां एजिटेशन करूचेक बंदी हाडची म्हणून एक केस घातली पूण ती केस सेजा गोवान विड्रॉ करता म्हणून सांगलेली आजून विड्रॉ केल्लें ना आनी जर आमकां एजिटेशन सुरू जालें आमचें जाल्यार पयलें कारण आसतलें की ही विड्रॉवल ऑफ केस जी फटिंगपणां सेजा गोवान व्हडली आमची केल्ली आसा ती. आतां दुसरी गजाल अशी आसा की कंपनी आनी सेजा गोवा हितून आतां तरी अशें दिसून येयलां की गव्हर्मेंट पळय आमचो आसा सद्याचो तो सेजा गोवाच चलयता सेजा गोवाक जाय तें जाता कित्याक आज गव्हर्मेंटान जीपीएस हो पोरू चालू जाल्लो विशय लोकांनी गाडयांक जीपीएस बसयले तेज्या उपरांत 40 स्पिडी वयर क्रॉस केले जाल्यार बंद करूंक लागले परत ते जीपीएस रिचार्ज करचे म्हयन्याक 500 रुपया भरचे पडूंक लागले पूण आज गव्हर्मेंट कितें सांगता की 8,000 तुमी भरा जीपीएसाचेर सुरवातीक 8,000 भरा. हांव म्हणटा हो मूर्ख गव्हर्मेंट मूर्ख हो जो मायन्स एंड ज्युअलॉजीचो डायरेक्टर आहा तो मूर्ख काय कितें ह्या मूर्खाक खबर ना गोंयान कितले दीस म्हयने चालू आसता गोंयान पावस जवळ जवळ 5 ते 6 महिने 5 महिने पावस पडटा आनी जेन्ना वत पडटा तेन्ना म्हयने चालू आसता पूण हो गोंयचो डायरेक्टर ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजी हो गोंयचो आनी गोंयचो एका अभ्यास आसा काय ना जावं मायनी बद्दल अभ्यास आसा काय ना ह्यो तुमी पयलीं विचार करूंक जावो. हो 6 महिने आमकां काम मेळटलें वेळ पडल्यार थोड्या कंपनीची ईसी अशी आसा कोणाक 80,000 टन ईसी आसा 80,000 टन म्हणजे 15 दिसाचें काम आनी तूं आज आमचे कडसून 8,000 पयलीं सक्ती करताय बरो म्हणून हो खंयचो कायदो
ही लोकशाही काय कितें सक्ती करून पैसे घेवप हो GPS-चो एक विशय जालो. आनी ह्या GPS वयल्यान कितें केलें तर पोरूं गाडयो डायरेक्ट ब्लॉक करूंक लागले. आनी अंदू दुसरो विशय हाडला की स्पीड गव्हर्नर. आतां जर GPS-न स्पीड कंट्रोल जाता आनी लोकांनी पोरूं भियोन गाडयो ब्लॉक करता आनी कितें करता म्हणून गाडयो 40 स्पिडीन चलयल्यो गाडयो जाल्यार आतां स्पीड गव्हर्नर कित्याक हे जे कमिशनर कित्याक हो स्पीड गव्हर्नर ह्यान पयलीं अशी 3 व्हडले मिटिंगो जाल्यो गव्हर्मेंटा कडेन आनी स्पीड गव्हर्नर हो स्क्रॅप केल्लो. तो आतां इलेक्शना कडेन परत त्या मिनिस्टरांक पयशे जाय कमिशनाचे म्हणून हो स्पीड गव्हर्नर जावप. गाडयेक स्पीड कंट्रोल करूच्या लोकांचे काळजी खातीर न्हू तर हेचे कमिशन चुकता इलेक्शन जातकूच म्हणून हो स्पीड गव्हर्नर जावप. कारण स्पीड गव्हर्नर आनी GPRS हे 2 डिफरंट विशय आसा. GPRS हो खरें एक्चुली हेजें काम कितें आसलें की गाडयो खंय लोकेट करपाचे, गाडयो खंय बसल्या खंय खाली जाल्यो तेजे गाडी चलता काय ना हे सगळें पळोवपाचें काम GPS-चें आसलें. पूण तेजो दुरुपयोग ह्या सरकारान कितें केलो की स्पीड गव्हर्नर